After people and artists demanded that Chikmutsav program be held in Ponda, the Ponda MLA Ravi Naik has now demanded that the festival be organized as scheduled. He said that the people had spent huge amounts of money to prepare the floats for the competitions and their talents needed to be showcased to the public. The Chikmutsav celebrations were cancelled due to the demise of former Chief Minister Manohar Parrikar. ताका लागून खुबशे लोक तयारी करतात. आमचे जे यूथ जे आसा, युवक जे आसा, ह्या युवकांनी लाखांनी खर्च केल्लो आसा. कोणें दोनशे चीत, कोण तीनशे चीत, सगळे गोंयभर सगळे. आनी ही कलाकारांची तुझ्या कलाकार आमकां पळोवपाक मेळटा, कोणाच्या आंगान गूण कसले आसात, ही कला आमकां पळोवपाक प्रत्येक वर्सा रावता आमी. म्हणजे हे सरकारान हे असो शिगमो जसो तुमी कार्नवल केलो तसो होय शिगमो जो आसा हो पारंपारीक जे आमी आतां म्हणटा आमी पारंपारीक गोंयभर जाता तो बंदना चालू आसा. म्हणून हो जो जो शिगमो आसा हे भोजन जावपाचे भुरगे सगळे तरेचे हे जे खर्च करून आपले जे मेहनतीचे हे करून आपली कला दाखोवपाचे प्रयत्न करता गोंयच्या लोकांक आनी गोंयच्या भायल्यान जे येतात गोंय सकून भायले जे लोक येतात तांकां बी म्हणून सरकारान हे बंद करचो न्हू हे चालू करचो शिगमोचे जे कंपिटिशन जे आसा गोंयभर लावलाचे एक बरी गोष्टी ती चालू दवरची. फॉर प्राईम व्हिडिओ जर्नलिस्ट संजय नाईक पोंडा.